हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चॅनल। आज आमी कोताय जॅकफ्रूट फिलोज, पणसाचे फिलोज। ही रेसिपी करपाक आमकां उकडी तांदूळ जाय, ते आमी रात फुगोवंक घातले। सो आतां ते फुगोवन जाले म्हणटकीर ते मातशे सॉफ्ट जाताय आनी आमी बोरकोयेचे गोरे घेयले। सो आतां आमी आमगेले तांदूळ ग्रायंड कोतली। ग्रायंड करपाक थोडेंशें उदक घालपाचें, कित्याक आमकां तें तीक जावपाक जाय। तें पातळ जालें जाल्यार मागीर ते फिलोज बरें जावपा न्हय। ओके, सो आतां आमी तें इतलें दाट दवरपाचें आनी आतां आमी गोरे ग्रायंड करपाचे। हेचे आतां आमी गोरे ग्रायंड कोताय। इतलें फायन केल्या पुरतें। आनी आतां आमी माडां गोड घेयलां, तुका जाय जाल्यार उशी गोडूय घेवपा जाता। आतां आमी सगळें बरेंको मिक्स कोताय। सो आमी हाटलो तांदळां मीठ घाता आनी तितून आमगेले गोरे मिक्स केलो ग्रायंड केलो तें घाता आनी गोड घाता आनी बरें मिक्स करपा जाय। गाइस, तुका मगे व्हिडिओ लायक जाता आनी अशें करून आनी व्हिडिओ जाय जाल्यार प्लीज सब्सक्राइब टू माय चॅनल आनी हिट द लायक बटन, डू शेअर एंड कमेंट। आतां आमी तें बरेंको मिक्स कोताय आनी तें मिक्स केलें म्हणटकीर हांव एक पॅन घेता आनी तें बरें हॉट करपाचें आनी तितून तेल घालपाचें। एक्चुअली तें जायत तेल घायन कोत्ता तितून बरें लागताय। सो हांव तेल घाता म्हणल्यार तें हांवें तरी आसता हांवें उणी तेल घायलां, तुका जाय जाल्यार तें चड पासून तेल घायन केल्यार बरें लागताय। सो हांवें चोय मगे पॅन हीट करपा दवरल्या, तितून हांव चोय ऑयल घातां। ऑयल बरी हॉट जाल म्हणटकीर तितून हांव आतां धोल घेता आनी आमगे मिक्स केलोलें बॅटर आहा तें घातां। तुका जाय ते सायजीन आनी जाय ते शेपीन करपा जाताय। हांव अशें करून नॉर्मल शेप कोतां पोळ्यां भाशेन। आनी आतां तें फ्राय करपाचें दोनी सायडीन बरें फ्राय जावं पासून। चायेको बी खावपा बरें लागताय तें। ओके, आतां आमगे एक सायडीन बरेंको फ्राय जालें, आतां अदर सायड फ्राय करपाचें आनी हें चोय आमगेले फिलोज रेडी। प्लीज सब्सक्राइब टू माय चॅनल। थँक यू।